आमची सोबा ओचे दैवा मोंदे दैवा रोक्तान केले एकूच मोगा फामेन आमची मोना संतोस्ता आमची काळजा मोरगोटा आमची तोंडां उलासता सोय सोय सर्वेस्परा. मोगाच्या भाव भयणीनो सगल्यांक तुमकां देवाच्या कृपेन आनी आशिर्वादान बोललो दीस आवडटा. तुका आवडटा. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावीन आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सवय आसूं. मोगाच्या भाव भयणीनो आयज पवित्र सभा बागयोन आंद्रे जेजूचो धर्मदूत जीव सांगात आसतो ताची परब समोरता. हे पुर्बे सुमयार ह्या बागयोंता भाशेन आमी जेजूचें उतर आमच्या जिवितान आयकून तें नियाळून ताचे सारके देवाच्या उतराचे परगोटणार आमच्या कुटुंबान समुदायान जावंक बापाची कृपा आमकां मागुया. आनी हे पवित्र मिसाचे भेटेन भक्तीन वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकाची आमी दूख दवरया. आनी देवाचे काकलुती गुलामार सोगलीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणींदू म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोवड अपराध. हे पासत भाग्यो सदां साकवार मरी सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणींदू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकूत कोर. देवान आमचे थंय जायते बरेपण केलेलें आसा. ह्या खातीर देवाचे उपकार आठुया. सगलीं बरोबर म्हणया. महिमा देवाक उंच सुर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सुर्गींच्या राया सोर पदवीदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तोरवय बाप आसत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाची एकली आस्पुता. सोम्या देवा देवाची शेळी तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचें मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. आयच्या मिसाची इंतेसभा लग्नाच्या वार्षिक दिसा सुमयार रायन आनी कॅली डिसोसा तशेंच लग्नाच्या वार्षिक दिसा सुमयार वेलान्सियो आनी विल्मा नोरोना तशेंच लग्नाच्या वार्षिक दिसा आदोनीस आनी क्विनी फेर्नांडीस तशेंच सोंपून गेल्ल्या विक्टर गोन्साल्वीस हाका सासनाची सूख मागुया. तशेंच जोल्म दीस समोरमता शर्मिला नोरोना तशेंच मागूंक लायला जोल्मचा सुमयार एंड्रू गोन्साल्वीस ह्या आमच्या भाव भयणीचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद आमी मागुया. आनी आमच्यो गरजो आमची मागणी देवाच्या हातांत आमी घालुया. प्रार्थुया. भोव वर्त देवा आमच्या मोगाळ बापा शुभ वर्तमान परगटूंक आनी पोरजेचो गवळी जावंक जेचून विचून काडलेलो भाग्योन आंद्रे आपल्या आपोण्यांक पाळत येवन खुर्सार मरोपर्यंत जेचूक विस्वाशी रावलो. ताचे विणवणेन आमकां सोगल्यांक पूण भोव करून आमच्या गवळ्यांक शेवट पर्यंत जेचूक विस्वाशी रावंक बळ दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सव्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता निराजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. भागवत पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. जेजू सोमी म्हूण तुज्या वोंटांनी उचारशी जाल्यार आनी ताका देवान
मेलोल्यांतलो पुनरुज्जीवन केला म्हूण काळजांत तावन सोत मानशी जाल्यार तुजें तारण जातलें. काळजांत तावन सोत मानल्यार मनीस प्रमाणीक जाता. ओंटांनी उच्चारून सांगल्यार मनशाचें तारण जाता. ताचेर विस्वास दवरतात तीं सगळीं कदींच लजेक सांपडची नात अशें पवित्र पुस्तक सांगता. म्हणटच जुदेव आनी ग्रीक लोकां मदें कसलीच अंतर ना जाली, कित्याक सगळ्यांचो सोमी एकलोच. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक पावूंक खूब गिरेस्त तो, कित्याक सोम्याचें नांव घेवन ताका उलो मारतात तितल्यांकूय तारण मेळटलें. पूण ताचेर बाबाट दवरल्या शिवाय ताका उलो मारतलीं कशीं आनी ताची खबर आयकल्या शिवाय ताचेर बाबाट दवरतलीं कशीं? खबर परगटपी आसल्या शिवाय आयकतलीं कशीं? आनी तांकां धाडल्या शिवाय परगट करतले कशे? आनी पवित्र पुस्तक तेंच सांगता. बरी खबर हाडटात तांची पावलां कितलीं सोबीत. पूण बरी खबर सगळींच मानून घेनात. देखूनच इजायास म्हणटा, सर्वेस्परा, आमी परगटलां तें कोणें सोत मानलां? म्हणटच क्रिस्ताचो निरोप परगट जावन कानार पडचो आनी तो कानार पडून बावाट उत्पन्न जावचो. तर हांव विचारतां, तो तांच्या कानार पडूंक ना बी दुबावा विरेत? कारण शेकान शेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो गाजता. सर्वेस्पराच्या शिमा पर्यंत तांचो संदेश पावता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब, शेकान शेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो आयकूं येता. अंतराळ देवाची मोहिमा वर्णिता. मळब ताच्या हातांचें काम परगडटा. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगीत आसा. एक रात दुसरे रातीक ही खबर कळयत आसा. जबाब, शेकान शेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो आयकूंक येता. उलोवप ना, उतर म्हणल्यार नाच. ताळ्याचो आवाज आयकूनच येना. तर शेकान शेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो गाजता. संवसाराच्या शिमा पर्यंत तांचो संदेश पावता. जबाब, शेकान शेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो आयकूंक येता. उद्गार. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sui. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sui. सोमी म्हणटा, म्हजे फाटल्यान येयात आनी मनशांक दवरतात तसले कारवी तुमी जायशे हांव करतलों. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sui. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sui. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. गालिल्याच्या दोर्या दिगेर चलतना जेजून दोगा भावांक एकलो पेद्रू म्हणटा तो सिमांव आनी ताचो भाव आंद्रे दोर्यान जाळां मारताले ते देखले. ते कारवी आसले. ताणें म्हणलें, म्हजे फाटल्यान येयात आनी हांव तुमकां मनशांक दवरता तसले कारवी जायशे करतलो.
आनी रोखडेच जाळां सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. आनी थंय तान फुडें वचून आनीक दुसरे दोग भाव जाकोब, जाबेदेवाचो पूत आनी ताचो भाव जुवांव ओड्यार. जाबेदेव आपल्या बापायच्या सांगाता आपल्यो रापणी शिंवताले ते ताणें तेकले आनी तांकांय आपयले. रोखडेच रापणी आनी बापायक सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज पवित्र सभा भाग्योन आंद्रे जेजूच्या धर्मदुताक मान दिता आसतना आमी पळयता हांव सादो मनीस, सादेपणान बोललोलो मनीस भाग्योन आंद्रे नुस्तेकार खारबी आसतलो. जेजूचो उलो आयकून जेजूच्या फाटल्यान वेता आनी जेजूच्या कार्यान वांटो घेता, भागिली जाता आनी जेजूच्या मनोप्रियान तें जेजून दिल्लें उतर परगटूंक जोडी मोळी वेता. होच भावार्थ जो जेजू कडल्यान ताणें घेतलेलो भावार्थाचें देणें जेजू कडल्यान घेतलेलें तें दुसऱ्यांक दिवंक, देवाचें उतर परगटूंक सगले सुवातेर तो वेता. आनी आयच्या पयल्या वाचपांत आमी भाग्योन पावलो रोमकारांक बरयल्ले चिठ्ठीन आमकां उगडास करता भावार्था विशीं. होच भावार्थ आमकां एकल्याक मेळ्ळलो आसा. बावतिस्मा वरवीं हेच भावार्थाचें देणें आमकां एकल्याक फावो जाल्लेलें आसा. आनी बावतिस्मा वरवीं ह्या भावार्थाच्या देण्या बरोबर जेजूच्या त्रियेक कार्यांत आमी वांटो घेता. यादनिकी, रायपण आनी प्रवादी. तर आमच्या जिवितान हेच भावार्थाचें देणें आमकां फावो जाल्लेलें आसा. हो भावार्थ आमकांच दवरूंक न्हय, हेच देवाचें उतर आमकां मेळटा तें आमकांच दवरूंक न्हय, पूण आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्या सांगारता हेच भावार्थाचें देणें, हेच देवाचें उतर जें आमकां फावो जाता तें आमकां दिवंक जाय. आमच्या कुटुंबांतल्यान आमी सुरू करुया हेच भावार्थाचें देणें, हें देवाचें उतर परगटूंक. अशे तरेन आमच्या कुटुंबान आमी धर्मदूत जेजूचे परगटणार जावया. व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू करपाची गरज ना, पूण ल्हान एक बरें उतर जेन्ना कुटुंबाच्या वांगड्याक आमी दिता तातूंतल्यानूच देवाच्या उतराची परगटणार जावंक आमी पावतले. तर पयले सुवातेर आमच्या कुटुंबांतल्यान जेजूच्या उतराचे परगटणार जावया. आनी हेंच बरेंपण जें आमच्या कुटुंबान आसा तेंच आमच्या शेजाऱ्याक, समुदायान, संवसार भरशी पडटलें. तर आमच्या कुटुंबांतल्यानूच भाग्योन आयरेची देख घेवन जेजूचे परगटणार जावंक बापाची कृपा आनी बळ ही पवित्र मिसाचे भेटेन आमकां एकल्याक मागुया. गायन घेवया तुकाच बापा. तुकाच बापा सोर मोजे दिता तुका एकाने. तुकाच भोगता सोर मोजे तुजेच ते कोरकाशेले. मोजे हात घे, मोजे पाय घे, स्वीकार कर ओता कोशे. तुजो मोग परगट करून शुभ खबर सगळ्यांक दिवं. तुकाच बापा सोर मोजे दिता तुका एकाने. तुकाच भोगता सोर मोजे तुजेच ते कोरकाशेले. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं.
सुर्गींच्या बापा बागयोन आंद्रेच्या पोरबेत दिसा तुका भेटयता ते देण्या वरवीं आमीच तुका मानू आनी तुजे पदवेन बदललोलें तें देणी परतून घेवन नव्या बळान आमी बरूं हे परी तूं आमकां दिताय त्या कुर्साक वेंग मारून सोडवणेच्या कामान जेवचे सहकारी जावं आनी सासणांक ताच्या सांगाता तुजी मोहिमा भोगूंक आमी पावूं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचेही सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारान सासनाचे देवा सोर काळयां सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका तीन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो बागेन आंद्रे तुज्या रोग साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपल्या रोगोत वारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट करताय आनी अशें ताचे असोकतायेन क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बोर सपूर्णायेन पोर सोडायताय देखून सर्गीच्या दुता सांगाती आमी पृथ्वीर निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती उच्चारता. पवित्र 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 दलबरचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भोल्या तुज्या वैभवान उंचसर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय उंचसर्गी तुका सोय सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपले कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची. तेच बरें जेवण जातूस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान तीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या सासणीक कोराचें हें रोगत पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो कूट आमपोर गोटुया. सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाता आनी कालसितले पियेता तितले पावटी तूं वैभवानी सोर आमी तुजें मरण परगोडटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपूर्ण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका तीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमी सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके प्रेतुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलीप नेरे आमच्या गोळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जन्मपणाचो बरवस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर तांकां तुजे इश्टाकुतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती तिचो पती बागयोन जसे बागयोन धर्मता बागयोन आंद्र्यान सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका
ससनाच्या ससनाक आमेन. भाग्योन आंद्रे भाशेन जेजूच्या कार्यान आमी वांटो घेवंक बापाची कृपा आमकां मागुया. जेजून शिकयले प्रार्थन बाबार्थान बरोबर म्हणुया. आमची बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्के आमकां दी. सुर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवश नोतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलोतीन सोर पातकांतली सुटोय सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत्यान रास वट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचेय सोवे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. एकामेका मोगान आनी आस्ते तोडान आमी शांती दिवया. देवाचे शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूट कोर. देवाचे शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूट कोर. देवाचे शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी ओस तो म्हाका सुचो आमकां कुरपान घोटाय दिता. हे शेळीच्या जेवणाक आपयल्या ती सुकली आमी सुबाकी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू मोगडा तुका आमी दिन वाचतांव आर्गां दितांव. हे वेळार काळजान तूं आयलाय. ह्या पवित्र आसण्या वरवीं तुका साक्षी दिवंक तूं आमकां कुरपेन भरताय. असलीच कुरपा आमची भाव भयणां आशेतात जांकां तुका शेवंक मेळना. हे वेळार ही आमचे पोरजे लागीं ओत्मीक एकवट कर स्पिरिच्युअल कम्युनियन आनी जेजू तुका शेवल्ल्या परी हे आमचे पोरजेक बगूं दी जांकां तुका शेवंक मेळना. आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू. थँक यू जिजस, प्रेज यू जिजस. हालेलुया, हालेलुया. प्रार्थुया. बापा दोमताच्या हातांतलें आमकां पावलोलें जेजूच्या कुडी रोगताचें जेवण आमी घेतलां. ताचे वरवीं जेजूचो मोग आमच्या काळजांनी वाडूं आनी उर्बेन भरून आमच्या भाव भयणींक जेजूची ओडून हाडूंक आमकां कृपा मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आतां कांय वेळ आमी पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया.
प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू तुका मोहिमा तुका अर्गावंदो निरंतरी तुका आमचें किर्तन उपकाराटून करता आमी गाया प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू प्रभू जेजू तूं आमचो प्रभू तूं आमचो दोनी हें वळखून आमी घेता आनी तूं आमचो प्रभू हें वळखून तूंच आमचो दोनी हें आमी सोत मानून आमी तुजे मुखार सरपटून तुका नमस्कार करता प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू तुका आमी दिन वाचतां तूं आमकां सांगात करताय आमकां सगळ्या वायटांतली तुवें निवारताय आनी निवारतलोय आमच्या पिडेस्त भाव भयणाक तुवें परतून भलायकी दिली आमच्या प्रश्नाक तुवें जाप दिली आमचे बरोबर तूं आसाय जेजू ह्या तुज्या पवित्र आसणे खातीर आमी तुका वाखाणटा प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आयच्या दिसा काजाराचो दीस मनयतल्या पासत तुका आमी वाखाणटा रायन आनी कायली डिसौजा वॅलेन्सियो आनी विल्मा नोरोना आदोनीस आनी क्विनी फेर्नांडीस आयच्या दिसा जोल्म दीस मनयतल्या पासत जेजू तुका वाखाणटा शर्मिला नोरोनिया एंड्रू गोन्साल्वीस तेच परी आयच्या दिसा काजाराचो दीस मनयतल्या पासत आमी तुका दिन वाचता फ्रांसिस्को आनी मारिनिया पिंटो प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू सगळ्या आमच्या भाव भयणांचेर तुजो आशिर्वाद आमी मागता तूं आमकां सांबाळटाय राखताय हेवूय आमी ओळखून घेता हे वेळार प्रभू आमी तुजे लागीं तुजे मुखार उबारता सगलीं आमची पिडेस्त भाव भयणां तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल स्विडन देश ह्या तुज्या पुता खातीर आमी मागता देसोजा फामील हांकांय तुज्या रोगतान धुवून काडली आनी तूं तांकां बरी करताय पिडेंतली निवारली हे खातीर आमी जेजू तुका वाखाणटा
हे वेळार उबारता हांव जोखी पेरेरा ह्या तुज्या पुताक जेजू ताका पुर्ती भलायकी दी. जेजू मोगाडा आमी तुजे लागीं मागता आमचे बरोबर तूं राव, आमकां सांबाळ, तुज्याच आताकाल आमकां बाळगून दवर. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू. प्रभू जेजू तुका आमी दिनवासता दर एका आमच्या कुटुंबाक तुवें हात लायलोय. ह्या आमच्या वाठारांतलीं कुटुंबां तुका दिनवासता जेजू. ह्या कुटुंबां बरोबर तांच्या प्रश्नांनी तुवें जाप दिली. हे वेळार जेजू तुजे मुखार हाडटा आमचे प्रश्न, आमचे सुख दूख, आमच्यो असोगतायो जेजू त्यो तुज्याच रोगतान धुवन काड. हे वेळार आमची असोगताय जेजू मुखार घालुया. जेजू ही म्हजी असोगताय धुवन काड म्हूण मागुया. हे वेळार आमची असोगताय जेजूक सांगुया. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू. प्रभू जेजू हे वेळार तुका उबारता हांव. आख्खो संवसार कोविड-19 पिडेंत वळवळटलो. हे वेळार आमच्या बोडदेच्या वाठाराचेर तुजी दोळ्याळ दिश्ट घाल. उबारता तुका आमचें गोंयचें राज, भारत आमचो देश, अमेरिकेचो देश, कॅनडा, ब्राझील, रशिया, UK, फ्रांस, जर्मनी, स्पेन, आफ्रिका, मोझांबीक, गल्फ, आख्ख्या संवसाराचेर तुजें उमोडीक रगत जेजू शिवराय. आनी तूंच आमचो बाप, तूंच आमचो देव. जेजू तुजे बगोर आमच्यान हे पिडेंतली भायर सरूंक जायना. तुजीच आमकां गरज आसा जेजू. तुजे बगोर आमकां जिवीत ना जेजू. हे आमी ओळखून घेता. तूंच आमकां जिवीत दिताय, तूंच आमकां पेखोवणी दिताय, तूंच आमकां सांबाळटाय. तुजे बगोर म्हाका ना जिवीत ना बोड जेजू आनी पदवी. तुजे बगोर म्हाका ना जिवीत ना बोड जेजू आनी पदवी. जेजू म्हाका तुजी गरज सुखे सोमनीक जशें उदक उज्या दिव्याक बळ पिसलेचे यंत्रांक चलो बळ उबेचे उज्या दिव्याक बळ पिसलेचे यंत्रांक चलो बळ उबेचे.
म्हाका जिवीत ना बोड जेजू आनी पदवी तुझे बगो म्हाका ना जिवीत ना बोड जेजू आनी पदवी. हे वेळार ओगेपणांतल्यान आमची मागणी बापाक उबारुया. ओगणीत काकडुतीच्या देवा, आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेंत कोश्टवतल्या पासत मागूंक तुजे मुखार आमी सरपटलोलीं आसां. ही पिडा निरंतरा खाली येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक इलाज, तांकां इलाज दितल्या दोतोरांक, नर्सींक, हेर उरप्यांक सुरक्षा, मनाची शांती आमी मागता जेजू. हे पिडेचेर जी वखदां आयल्यांत ती सगळे पोरजेक बेगीनूच पावोशी कर जेजू. आनी जे सोद अपूर्ण आसा ते सपूर्णायेक पावय जेजू. हे पिडेक लागून जायतीं जाणां बुकेन आसात, जायत्यांची नोकरी गेल्या, धंदे सोंपल्यात, लोक रिणांनी बुडला. असल्या सगळें जेजू दयाळ काड जावं उत्पन्न कर आनी जी दयाळ जाता तांकां तुज्या आशिर्वादान भर. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक तुजो उजवाड दी. आमी हे पिडेचेर झुजूंक जाता. आमच्या घरांनी रावून सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून, मास्क घालून आनी तुजे मुखार सरपटून हें वळखूंक आमकां तुजी कृपा, तुजो आशिर्वाद दी जेजू. आमेन.